मोगाच्यानो आमी आतां आमच्या पदवेदार महिमेवंत सम्याक आराधन करूंक आमी मुखार येता. तुमच्या तुमच्या घरांनी तुम्ही आसल्यार खंयसर तुम्ही आसात थंयसर आमी आयती जावया. आमच्या सम्याक पळोवंक पवित्र आत्मा आमकां साध्य करूंक दी. ताचें वर्तेपण तो सर मोहिमेक फावो म्हणलें उडासाक दवर. आमी ताका दिवंक शकच्या सर आराधनाक स्तुतेक मोगाक समर्पणाक दर्येकाक तो योग्य आमी कितें दिवंक शकता तें ताका उणेंच म्हणल्यार आमी उडास दवर. आमचे सर्व अत्युत्तम एक समर्पण ताका दिवन आराधन दिवन काळजान तावन ते येवचे बरी आमी ते आज ताका समर्पण दिया. वर्तो आमचो सुमी जावन आसा. हांव एक सत ह्या दिसांनी शिकून आसा. आराधन करता आसतना थोडे फावटी आमी घरा आसा म्हूण सांगून आमी आमची थोडे फावटी लुंगी आसता बांद्यान घालून आसता. तुमकां एक उत्तेजन करचें म्हाका पळोवन आसच्या घरान हांव आराधन करचें तुमकां समजता. एक कशें आयतार आमी आराधन करूंक वता आसतना कशें आमी तयार रावता आमी तशेंच आमचे वस्तू बरे वस्तू घालून उबे रावून ताका गौरव आनी महिमा दितेनी जावन एक समर्पणान ताका आमी स्वागत करया. आमच्या मोदेगांत आमच्या मोदेन तो येता एकलो दोगां तेगां आमी खंयसर ताचें नांव आमी उलो करता ताका आराधन करूंक आशेता. ते जाला ताचे पवित्र आत्म्या मुखांत ताची परिशुद्ध सन्निधी तो आमच्या मध्ये हाडटा. त्या खातीर आमी ह्या वेळाचेर ताका आमी हरसून तयार जावया. कीर्तन 147 अशें सांगता, हालेलुया, सर्वस्वराची स्तुती करा. आमच्या देवाक कीर्तनां गावचें कितलें बरें, ताची स्तुती करचें कितलें सोबीत. सर्वेस्पर जेरुसलेम नव्यान बांदता, इस्रायलाच्या निवासितांक तो एकठांय करता, तपसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता. नेकेत्रांची संख्या तो निर्धारीत करता आनी हर एकल्याक तो नांवान आपयता. आमचो स्वामी वर्तो आनी सर्व पदवेदार ताचे जाणवायक मीत मेळना. सुरेशपराक एक अर्घ गितां गाया, विण्याचेर आमच्या देवाक गायन करा. आनी 8व्या कीर्तनांत अशें सांगता, सुरेशपरा आमच्या स्वाम्या कितले वर्ते नांव तुझे सगळे पृथ्वेचेर. मोडपा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारले. तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर तुवें कंसयिल्ल्या समुद्र आनी नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंतता, मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्या, मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा केले करच्या. सर्वस्परा आमच्या सोम्या कितले वर्ते नांव तुझे सगळे पृथ्वेर. तर मुखाचो आमी आतां सांगता ताका आराधन करता आसतना आमचो स्वामी बळवंत आनी वर्तो म्हणल्यार उडास दवरून आमच्या काळजांत तावन ताचे थंय ताच्या त्या महिमेंत संतोष पावून आमी गावया. तो तेसो बावटो आमी उबारया. रायाक आमच्या होगडसया अजापाक असो तो देव, वाट उगडसो देव, आमच्या काळोखांत उजवाड जावचो देव, ताका आमी ह्या वेळाचेर रसया. बळवंत आनी वर्तो देव आमचो. बळवंत आनी वर्तो देव आमचो, बळवंत आनी वर्तो, बळवंत आनी वर्तो देव आमचो, बळवंत आनी वर्तो. सुबे सोपावतो आमी उबारया, रायाक होगडसया. बळवंत आनी वर्तो देव आमचो, बळवंत आनी वर्तो, बळवंत आनी वर्तो, बळवंत आनी वर्तो देव आमचो, बळवंत आनी वर्तो, बळवंत आनी वर्तो देव आमचो, बळवंत आनी वर्तो. सुबे सोपावतो आमी उबारया, रायाक होगडसया. बळवंत आनी वर्तो देव आमचो, बळवंत आनी वर्तो. वर्ती अजापा करचो, वर्ती अजापा करचो देव आमचो, वर्ती अजापा करचो, वर्ती अजापा करचो देव आमचो, वर्ती अजापा करचो. स्तुते सोपावतो
कसं देवाचं बोलवतो आणि बोलतो कधीच बदलला तो कधीच बदलला तो कधीच बदलला तो कधीच बदलला तो देवाचं कधीच बदलला तो Subeso Paula Tobaya Raya Kodorsia Kedis Badana Kodevanso Kedun Animorto Kedis Badana Kedis Badana Kedis Badana Kedis Badana Kodevanso Kedis Badana Subeso Paula Raya Kodorsia Kedis Badana Kodevanso Kodorto Animorso Ortia Japan Koso Devanso Kodorto Animorto Kodorto Animorto Devanso Kodorto Animorto Ortia Japan Koso Devanso Kodorto Animorto Kedis Badana Kodevanso Kodorto Animorto Hallelujah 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 Kodorto Animorto आमचं समीदेव Hallelujah स्तुती स्वभाव आम्ही उभारी लोकांच्या काही सर आम्ही असलेली स्तुती स्वभाव ते सर आम्ही उभारी Hallelujah वरतो आमचं स्वामी महिमा पावजलो असा सगळं आमच्या स्वामी जेजूच्या नावात तसं स्वामी आणि तसं राय सगळ्या संसारावर सर्व अधिकार असलो तसं आमचं स्वामी त्याची आम्ही स्तुती करूया असा सगळं स्वाम्या जेजूच्या नावात असा पोटे स्वाम्या जेजूच्या नावात सगळ्या संसारावर अधिकार असा सगळं स्वाम्या जेजूच्या नावात असा सगळं स्वाम्या जेजूच्या नावात असा पोटे स्वाम्या जेजूच्या नावात सगळ्या संसारावर अधिकार असा सगळं स्वाम्या जेजूच्या नावात तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय असा सगळं स्वाम्या जेजूच्या नावात असा सगळं स्वाम्या जेजूच्या नावात सगळ्या संसारावर अधिकार असा सगळं स्वाम्या जेजूच्या नावात असा जय स्वाम्या जेजूच्या जेजूच्या रक्तात पक्का होणारी सैतानाचे वय असा जय स्वाम्या जेजूच्या असा जय स्वाम्या जेजूच्या रक्तात असा जय स्वाम्या जेजूच्या रक्तात पक्का होणारी सैतानाचे वय असा जय स्वाम्या जेजूच्या रक्तात तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय असा संतोष स्वाम्या जेजूच्या असा संतोष स्वाम्या जेजूच्या समका आमचे दुःख आणि पीडा देवरायता असा संतोष स्वाम्या जेजूच्या समका असा संतोष स्वाम्या जेजूच्या समका असा संतोष स्वाम्या जेजूच्या समका आमचे दुःख आणि पीडा देवरायता असा संतोष स्वाम्या जेजूच्या समका तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय तो स्वामी तो राय जेजू ख्रिस्त स्वामी आणि राय तो स्वामी तो राय
Jesus Christus somiranirà. To surai, Jesus Christus somiranirà. मोगाच्या गाजोबी आम्ही सगळ्या आमच्या भोवतणी आमच्या शहराचेर आमच्या जिल्ह्याचेर आमच्या राज्याचेर आमच्या देशाचेर तस्सो सोमे तस्सो राय म्हणून सांगून आम्ही गाजोबया जेजूचे नाव आमी उंच उबारया जेजूचे नाव हर एक नांवा प्रास उंचले ते जावन आसा सर्व अधिकार घेतलेले नाव ते जावन आसा ताच्या नांवा मुखार हर एक दिवी बागूंक जाय हर एक जिबेन गाजूंक जाय तस्सो म्हूण सोमे हालेलुया सर सत्तेवर सर पिढे वयर सर्व सैतानाच्या अधिकाराच्या वयर जैत घेतलेले नाव जैतेवन नाव महिमेवन नाव जेजूचे ते आम्ही उंच उबारया आणि पातयेव्या आम्ही ते उंच उबारतना हर एक सैतानाची सकत ती पडून वतली हालेलुया जैत थंयसर देवळ येतले आमच्या कुटुंबांत आमच्या भोवतणी आमच्या राज्यांत आमच्या शहरांत आमच्या देशांत ताच्या नावाचो भावतो तो उंच उबारया मोगाच्या आराधन करूया जेजूचे नाव ते उंच उबारलेले जावं दी हालेलुया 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 जिस नाम में है मुक्ति जिस नाम में है शक्ति हालेलुया यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है उन सांगून आम्ही गायत असताना मोगाच्या ताचे नाव आम्ही उंच उबारया हर एक नावाच्या वयर ते उंच उबारया हर एक पिडाच्या वयर आम्ही उंच उबारया या कोविड-19 वयर आम्ही ते उंच उबारया या वेळाचे आणि पातयेव्या जेजू सर पिडेची सकत तो मोंड करता म्हणून सांगून आमचे हात आमचे काळजां आमचो भावार्थ त्या वेळार तो जीव जावं दी उंच उबारलो जावं दी जेजू थंय जेजूच्या नांवांत ताच्या सत्ते थंय बीमारी से गरीबी से चाप
हालेलुया, सबसे ऊंचा है तेरा नाम यीशुआ, सबसे ऊंचा है, सबसे ऊंचा है. और एक नाव प्रास उंचले नाव, और एक नाव ताचे मुखार बागून जायचे, और एक दिवी बागून जायचे. ते नाव आज आम्ही हांगासर गाजयता सगळ्या आराधन करता तुझ्या नावात. सर सकत, सर महिमा, सर जाणवाय, सर अधिकार तुझ्या सगळ्या नावात असा. हालेलुया. त्या खातीर आज ते सोडवण्याचे नाव ते आम्ही ते गाजयता आमच्या शहराचे वयर, आमच्या जिल्ह्याचे वयर, आमच्या राज्याचे वयर आणि आमच्या देशाचे वयर. जेजू तुझे ते नाव, जेजू तुझे ते नाव, सोडवण देवचे नाव, जय देवचे नाव. हालेलुया. देव उंच भरता तुका सांग महिमा. हालेलुया. सर सकत, सर पदवी तुझे स्ती म्हणून जेजू कमी सगळ्या ताका नाही म्हणून आम्ही पासाऱ्या आमच्या मदेगात, आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या देशाच्या वयर, आमच्या शहराच्या वयर, आमच्या जिल्ह्याच्या वयर. जेजू सर सकत तुझीच, सर पदवी तुझीच, सर महिमा तुझीच म्हणून आम्ही सगळ्या आणि आराधन करूया ताका या वेळाच्या. हालेलुया. सर सकत, सर पदवी तुझी सर गौरव, सर महिमा. आमचोराय तुझ म्हण पासारता आणि आराधन तुका करता. जेजू सर सकत तुझी, सर सकत, सर पदवी तुझी. जेजू सर जाणवान, सर गौरव, सर महिमा. आमचोराय तुझ म्हण पासारता आणि आराधन तुका करता. जेजू सर सकत तुझी. आमचोराय म्हण, आमचोराय तुझ म्हण पासारता आणि आराधन तुका करता. जेजू सर सकत तुझी. आमचोराय तुझ म्हण पासारता आणि आराधन तुका करता. सगळ्यांनी जेजू सर पदवी, पदवी तुझी. जेजू सर महिमा तुझी. जेजू सर जाणवाय, सर जाणवाय तुझी. आमचोराय तुझ म्हण पासारता आणि आराधन तुका करता. सगळ्या जेजू सर महिमा तुझी. जेजू सर पदवी, सर पदवी तुझी.
तुझं आमच्या वयर या तुझ्या सभे वयर आमच्या हर एका कुटुंबा वयर आम्ही आराधना करच्या हर एका जाग्याचेर सोम्या चोर पदवी तुझीच तुझो अधिकार तुझी महिमा थंयसर फांकून दी आमच्या मध्ये ती फांकून दी आमच्या वयर तुझो अधिकार सोडून दी सोम्या तुझे नास येऊन दी हालेलुया हालेलुया जेजूच्या नाव मुखार मुखाच्या हर एक दिमी ती भागोंक जाय हर एक जिबेन ते गाजयत असताना आम्ही आराधना करत असताना आज सोम्या आमकां आपयता ताचे खातीर उठोन उबे रावन ताचे खातीर महिमेन जावन ताका समर्पित जाल्ले जावन ताचो लक्षणान मोग करतले जावन ताका विधेय जातले जावन ताचे खातीर प्रकाश भरीत जळजळचे पसरळचे महिमेवंत जावचे खातीर तर लोकांच्या आमकां समी समर्पण दिया ताका संग्या दिंबेर सर पडून सोम्या हांव येता काल त्या काळजान तुजे समोर येता तकली बागान तुझ्या पवित्र सिंहासना मुखार हांव रावता पवित्र हात म्हजे वयर उबारून मोग म्हजो नव्यान तुका समर्पण दिता आराधना तुका करता सतनान येतल्यान सोम्या जिवीत म्हजे तुका सदांच जावं स्तुतेचें बलिदान हे आमचे मागणे जावं दी हे आमचे काळजाचे अत्रेक जावं दी लोकांचे ह्या वेळाचे आमी गायत आसतना ते नीज जावं दी सताचे आनी आत्म्याची आराधना दिंबेर सर पडून सोम्या हांव येता कालत्या काळजान तुझे समोर येता तकली बागा तुझ्या पवित्र सिंहासना मुखार पवित्र हात म्हजे वयर नव्यान समर्पून तुका दे आराधना करता तुका सताक आनी आत्म्यान सोमिया जिवीत म्हजें तुका सदांच जावं स्तुतेचें बलिदान दिंबेर सर पडून सोम्या हांव येता कालत्या काळजान तुजे समोर येता तकली बागा तुझ्या पवित्र सिंहासना मुखार पवित्र हात म्हजे वयर उबारून मोग नव्यान समर्पून तुका दे आराधना करता तुका सताक आनी आत्म्यान सोमिया जिवीत म्हजें तुका सदांच जावं स्तुतेचें बलिदान पवित्र हात म्हजे वयर उबारून मोग नव्यान समर्पून तुका दे आराधना करता तुका सताक आनी आत्म्यान सोमिया जिवीत म्हजें तुका सदांच जावं स्तुतेचें बलिदान जिवीत म्हजें जावं जिवीत म्हजें तुका सदांच जावं स्तुतेचें बलिदान जिवीत म्हजें तुका सदांच जावं स्तुतेचें बलिदान
तुझ्या जिवीत तुका स्तुतेचे बलिदान जाऊ स्वादिक फळमळ तुका दिवचे तुझ्या सन्निधानात सदाच हे जीवित जाऊ दे सोन्या तुझ्या खातीर समर्पित झाले समर्पण दिता हे देवा आम्हा सरतायार म्हणता का सगळ्या म्हाका तू उठय सोम्या तुझ्या महिमे खातीर अभिषेक दी सोम्या म्हाका तू उपयोग कर सोम्या सगळ्या समर्पण दिता ये देवा समर्पण दिता ये देवा समर्पण दिता ये देवा आम्हा संताया लोव्यान भोर म्हाका ये देवा लोव्यान भोर म्हाका ये देवा लोव्यान भोर म्हाका ये देवा आम्हा संताया उपयोग देवा उपयोग कर देवा उपयोग कर देवा आम्हा संताया उठय तू म्हाका ये देवा उठय तू म्हाका ये देवा अभिषेक म्हाका दी देवा उपयोग म्हाका कर देवा आम्हा संताया आराधन करता सगळ्या काळजांता तुझ्या त्याच्या सन्निधीत असा अभिषेक त्याच्या सन्निधीत तसो हात आमच्या वयर तो उबारता विस्तारायता तसो मोग वळासो करता त्याच्या आत्म्यात तो दराळपण दिता आमी आशेतना भुकेतना ताचे खातीर उठून रावो आज तर आमकां आपयला ताचे खातीर ताचे संगत रावो ताच्या लागशिल्यार ताका आराधन करूं आनी बदलून करूं आमकां रुपांतर करूं तो आशेत आसतना मोगाचेर येया आमकां तें समर्पण दिया ताका समर्पण दिया आसा हांगासर म्हूण सांगया हांव तयार आसा म्हूण सांगया म्हाका अभिषेक दी सोम्या म्हूण सांगया म्हाका उपयोग कर सोम्या म्हूण सांगया आनी तो आमकां ताच्या वेगेंत घेतलो आमकां उपयोग करतलो आमकां उठयतलो आमकां ताच्या महिमेन भरतलो
आनी तांकां उपयोग करतलो. बघा सोम्या, या संदर्भात तुझ्या सन्निधानात आसून तुझ्या आराधन करूंक आमकां सलयले, त्या खातीर तुका व्यर्थ दिता. बापा, लागीं तूं आमकां व्हड, तुका चड लागसार तुका जाणा जावंक, तुज्या पवित्रत्वान भरलेले जावन तुजे खातीर उठून उबे रावून तुज्या महिमे खातीर सोम्या तुजी महिमा प्रगट करचें आसलें. तुझे प्रेझेन्स, तुझी सन्निधी, तुजो सांगात आमच्या सांगात वावून घेवन सगळ्यांक वेचत आसलें. आमी जावंक शकता, आमी समर्पण दिता. तुका जावं महिमा आमचे थंय, तुका जावं महिमा ह्या शहरांत, तुका जावं महिमा आमच्या जिल्ह्यांत, तुका जावं महिमा आमच्या राज्यांत आनी आमच्या देशांत, सगळ्या संवसारांत महिमा तुका जावं. आमचे समर्पण करपाक आमकां आमी समर्पण दिता. आमच्या आराधन, आमचो मोग सगळं तुज्या पांया तळा दिता. तुका जावं महिमा. जेजूच्या पवित्र नांवान आमी मागता. आमेन, आमेन. मोगाचेनो, ह्या वेळाचेर देवाच्या सन्निधानांत आमी आसतना देव आमचे लागीं उलोवंक आशिल्लो. ताचे मुतार आयकूंक आमची काळजां आमी तयार करया. ताचे लागीं सांगया, सोम्या उलयत, आयकता तुजो साखर, आयकता तुजी साखर. असलें एक काळीज घेवन आमी ताचे मुखार येता जाल्यार सोम्या आमचे लागीं उलयतलो. तर देवाचे उतार आमचे मुखार हाडून येता आमचो सिनियर पास्टर डॉन मिनेजीस. क्रिस्तांनी मोगाच्यानो, आजकाल सगळो संवसार एकाच विशयाचेर आलोचन करून गमन हाडून आसा. आनी तो विशय कोरोना व्हायरस. ही मारीची पिड्या कित्या खातीर आयली, कशें आयली, हाका जाप कोणूच दिना. पूण आमी ह्या वखदां, ह्या घडये आमच्या देवा लागीं बोब मारून आसा, मागून आसा. आनी ह्या वेळार देव आमकां कितें कळयता म्हणलें आमच्या दोळ्यांच्या काळजांनी आमकां कळीत जाता. कित्याक खंयच्याय कश्टां आकांता वेळार आमचो देव वगो बसना, वगो रावना. तर आमचे कडेन तो उलयत आसतना आमी ताका कान दिवन आसा म्हणलें, आमी जर तर आमचे थंयच समजून घेता हांव, तर कसली पिडा जावं, कसली केस्त पिडा जावं, कसले अनाहत जावं, ते आमच्या देवात हांव घेना म्हणलें आमी जाणा. कित्याक देवान बांदून हाडचें, देवान जीव दिवचो. पूण खोटेपण, देसवाट ही देवाच्या विरोध वैरीक हांव घेता. आनी हें सर्व अशें आसता आसतना मनशाक ह्या घडये देव पळोवन ना गी, आनी मनशाक देव अशेंच सोडीत गी म्हणलें एक सवाल आमकां दोसता. पूण आमी विश्वासी, जो विश्वासी लोक आसा तो खंडीत तरान तांचे चिंताप हो त्या रितीन वेचाक ताचे थंय एक वाट आसा म्हणल्यार जाणा जावन उतरांत हांव आमचे कडेन देव कितें उलयता गी म्हणून आयकूंक खुशी वता. तर पवित्र आत्म्याक आमी कान दिवचें जाल्यार ह्या असले एक संदेश दिवचो. आमचो देव आमचे कडेन कितें उलोवंक अपेक्षिता म्हणलें जाणा जावंक आशेत आसतना आमच्या विश्वासांच्या मतींत येवंक पुरो. आनी जें कितें म्हज्या मतींत येता तें हांव तुमचे मुखार दवरतां की देवाक संवसार आपणा कडेन परतूंक जाय म्हणलें ताचें तें योजन तें मुखार वसा जाय म्हणलो अर्थ आमी एका रितीन करी येता. आनी एका रितीन विश्वासी लोक जो कितें आसा देवाक जाणा जाला, देवाक वळखता आनी देवा थंय जिवंक अपेक्षिता त्या लोकांक तांचे जिणेंत जावं या तांचे मार्फत या तांचे तांव देव कितें अपेक्षिता म्हणलें कळचे खातीर ही एक केस्त पिडा ताणें सोडल्या जावंक येवंक.
आनी अशें आसतना हांवें आनी तुमी ह्या वखदां जाणा जाय की आमचे तावन देव कितें अपेक्षिता, आमचे तावन देव कितें आयकूंक आसा तें सर्व आमी जर तर आमकांच पळयता तर आमकां कळून येता की जे एक विश्वासी जावं बावडती जावं देवाक म्हजे तावन पावीत जाय आसली, मेळा जाय आसली, जर तर परिपूर्ण मेळोवंक ना आनी आमचो देव ह्या खातीर आमचो मोग करचो आमचो देव आमचे तावन कितें येवंक आसा ताका ताणें केल्ल्या त्या वर्त्या कामाक सरी जावं, ताणें केल्ल्या कापळतीक सरी जावं, ताणें आमचे वयर दाखयल्ल्या दयेक सरी जावं, ताणें आमकां दिल्ल्या उजवाडाक सरी जावं तो आमचें तावन अपेक्षिता तें हांव आनी तूं आमी हांगासर पळोवंक जाणा जावंक अशें तावन तर जाल्यार देवाच्या उतरांत आमी पळयता की देवाचो लोक चड आनी चड शेळ्योसो आमी पळयता. देवाच्या उतरांत दाखोवन दिल्लें आसा आखरेचे दीस येता आसतना कडेच्या काळार बावार्थी शेळयतले म्हणून आनी अशें आमचें थंय तें घडलां जाल्यार आनी आमचें मदें आसल्या त्या भाव भयणी मदें आसा जाल्यार आमी जागृतपणी येवंक आसा म्हणलें आमी समजता. तर एक बावार्थी विश्वासी जावन आमकां जर तर हो वेळ प्राप्त जाला जाल्यार हो वेळ देवान आमकां फावो केला जाल्यार त्या वेळार आमच्याच बऱ्या खातीर आमच्याच एका मुखल्या दिसांच्या आशिर्वादां खातीर आमचें तावन देवान कितें काम करूंक आसा योजीत केलां तें काम देवाचें आमचे मुखांतर जावचे खातीर हांव तुमचे मुखार ह्यो संगती दवरतां की आमच्या मतींत आसा की हांव विश्वासी आनी तशें जाल्ल्यान म्हजें सर्व सारकें जालां आतकामक जाल्ल्यान देवाची कृपा म्हाका लाभून आसा. पूण मोगाच्यान आमी हें जाणा जावया की आमचें तें कितें उणेंपण आसा तें देव भरती करूंक पळयता. त्या खातीर विश्वासी जावन हांव जर तर म्हजें ती देवाच्या पांया मुळांत बसचें तसलें कांयच ना. देवा खातीर वेळ दिवंक हांव अपेक्षिना आनी म्हाका जाय जाल्या वेळार मात्र हांव कितें एक बावडताची करणी करूंक आसा त्या प्रमाणे हांव चलतां. तर हो वेळ देवान आमकां दिलो आनी ही पिडा असली आयिल्ल्या वेळार आमी आतां लॉकडावन जावन भितर बसून आसा आनी ह्या वेळार आमकां हो वेळ मेळ्ळा तो खंयच्या रितीन आमी उपयोग करी येता म्हणलें आतां आमी चिंतून पळय. देवाच्या उतरांत रोमाकारांक बरोवन अपोस्तल पावल सांगता की 13:11 कसलो एक वेळ कसली एक घडी आमकां आयल्या पळय आमी न्हिदेंतलो उठचो वेळ जागो जावया कित्याक जें तारण आमी सतमांतल्या वेळार आमकां लाभलें तें तारण आतां आनीक लागीं जालां. तारण लागीं जालां न्हिदेंतलो उठ. जर तर आमी विश्वासी म्हणून चिंतून त्या एका आमच्या सैमाक देवान आमकां फावो केल्ल्या त्या एका जिविताक सरी जावन आमची साल आमची जिणी त्या प्रमाणे वचना जाल्यार देव कपळदार देव कृपेवंतू आमकां हो वेळ दिवन आसा. देखून आमचें तिथे बदलावण जायचेच आनी ही बदलावण जायचें जाल्यार आमी देवाच्या पांया तळो करचो वेळ कसो करशीत हांव कितलो करशीत हांव केदाळा करशीत हांव म्हणलें तें आमी जाणा जाय. देवाचो वेळ देवा थंय वेळ करशीत म्हणटा आसतना आमकां दिसता या आयकूंक मेळटा आमकां वेळ ना म्हणली. हे वेळ ना म्हणली एक संगत ती एका विश्वासांत आयका जाय जाल्ली न्हय. विश्वासाक कळीत आसा वेळाचो धनी देव वेळ देवा तावन आयका आनी तशें जाल्ल्या वरवीं वेळ देवान केदाळा आराम केलो. वेळ सासणीक देवा तावन आमकां केदाळा लागलो. आमी पळोवचें जाल्यार देवान प्रारंभाक
पृथ्वी आणि आकाश रचले म्हणले आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आणि देवान पवित्र पृथ्वी आणि आकाश रचल्या वेळार वेळ आरंभ जालो. आणि तूं आणि हांव जल्मल्ल्या वेळार ह्या संवसारांत हो वेळ आमकां मेळ्ळी. आणि आमी नव्यान जल्मल्ल्या वेळार देवान आमकां हो वेळ कितें म्हणून त्या वेळाचें मोल आमकां दाखयलें. आणि जो वेळ आतां आमकां आसा तो देवातावन आमकां लाभला. आणि त्या वरवीं आमकां वेळ ना सुमयेच्या पांया तळा बसूंक, आमकां वेळ ना सुमयेचें काम करूंक, आमकां वेळ ना सुमयातावन बसून आयकूंक. तर ह्या वेळार आमी जाणा जावया की असलें एक जर तर कारण आमी दिता तर जाल्यार वेळ ना म्हणलें विश्वासाक संबंद जायना. कित्याक वेळ ना जावचें न्ही, वेळ करची जावन आसा. मागण्याक सुमयाच्या पांया तळा बसूंक आमी वेळ करचो, आमकां वेळ मेळचो न्ही. आनी तशें जाल्ल्यान सुमया जेजू क्रिस्तान बापा लागीं उलोवंक वेळ केलो. इब्रियच्या पत्रांत आमी पळयता 5:7 थंयसर जेजू बापाक बोब मार दुखान उलोवन मागतालो. आनी तो कितलो वेळ ताका आसलो म्हणून आमी चिंतूं येता. देखून मोगाच्या वेळ ना म्हणलें आमचे कडेन आसूंक नसो. आमी वेळ करन देवाच्या पांयां मागचें. आनी वेळ आसून जर तर आमी देवाक लागीं सरता म्हळ्यार वेळ आसल्यार मात्र आमी मागण्याक मेळटा म्हळ्यार तें आमी देवाक दिवचें एक दिवची रीत ती सारकी जायना. कित्याक म्हळ्यार सामुएलाच्या ग्रंथांत आमी पळयता 2ऱ्या ग्रंथांत दावीद राय थंयसर सॅक्रिफीस भेटोवंक येता. आनी सॅक्रिफीस भेटयता आसतना ताका त्या गांवचो म्हणटा हांव वेदी बांदतां, हांव तुका पाडो दितां, तूं तें भेटय म्हणून. तेन्ना दावीद राय म्हणटा फुंक्याक मेळिल्लें हांव खंयचेंच देवाक भेटोवचो ना. आय विल नॉट ऑफर टू गॉड द बर्ंट ऑफरिंग्स दॅट कॉस्ट मी नथींग. आनी तशें जाल्ले वरवीं आमी जाणत जाय की वेळ आसून देवाक दिता म्हणलें तें देवाक मेस्सो आता म्हणून सांगितलें. आमी वेळ करन देवान आमकां वेळ दिला, देवातान वेळ उपजालो. आनी तो वेळ एका ना एका रितीन हांव वेळ करन देवाक वेळ दितलो म्हणटा आसतना त्या आमच्या देवाच्या पांयां बसुल्ल्या त्या मागण्यांत आमकां संतोश आसा. कित्याक मागणी म्हळ्यार आमी पांयां बसून देवा लागीं गरज सांगची आनी विचारची मात्र न्ही. मागणी म्हळ्यार आमी जाणां की संपर्क, संभाशण आनी सहवास. आनी हो वेळ हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे एका भक्तात हांव म्हाका मागण्याक बसचें म्हळ्यार, म्हाका सुमयेच्या पांयां बसचें म्हळ्यार म्हाका दादोसपण भोगता, म्हाका उल्हास भोगता. म्हाकाय दिसलें त्या वेळार अशें म्हाका सुमया ह्या रितीचो अनुभव म्हाका येसो कर म्हणून हांवें सुमया कडेन त्याच घडये विचारलें आसा. आनी तर आमी जर तर वेळ कर देवाक वेळ दिता तर जाल्यार असली एक तृप्ती आमच्या काळजांत आमकां भोगता की आमी सर्गीचो लोक, उजवाडाचो लोक, देवाचो लोक म्हणलें तें आमकां आनी एका रितीन आमकां आमच्या भोगनांत तें मेतेर जाता आनी आमी संतोश पावूंक कारण जाता. आनी ह्या रितीन आमी पळयत आसतना देवान जर तर आमकां ताच्या कृपे निमती आमकां जें फोव केलां, आमी नव्यान जल्मल्ल्या दिसा, आमी नव्यान जल्मल्ल्या वेळार, नव्यान जल्मल्ल्या वेळार आमकां कितें लाभना? नव्यान जल्मल्ल्या वेळार देवाचें रूप, देवाचो जीव हो आमकां लाभला जाल्ल्यान थंयसर ती जाल्ली देवान केल्ली बदलावन विशेष आनी त्या मार्फत देव विशेष रितीन आमचे कडेन संपर्क दवरूंक अपेक्षीत. आनी तेन्ना आमी जें कितें देवातावन जोडलां तें देवाक फाटीं दिवंक आमकां पवित्रात्मो चलयता. मुख्य जावन देवातावन आमी कितें जोडटा? शेवट, उद्देश. म्हज्या जिवितांत देवाचो शेवट कितें? खंयच्या कारणाक लागून देवान म्हाका दिसला, आपयला, ताचे थंय हाडला. आनी जर तर हो उद्देश हांव समजता, जाणा जाता, म्हज्या जिवितांत संतोशाक
एक वेगळें कारण जायचें म्हणून ना. नेश आसतना आमी पळयता दावीदरायाच्याच जिणेंत दावीदरायान हो शेवट कितें म्हणून तो जाणा जालो. आनी तशें जाल्यार देवान ताचे ती एक आशा घाल्ली. तो अनुभव सुनू कंतीक बरयता 27 कंतीक 4वी ओळ. थंयसर तो सांगता की ओनली आय हॅव डिझायर्ड फ्रॉम माय गॉड. ओनली वन थिंग आय हॅव डिझायर्ड फ्रॉम माय गॉड. एकच संगत हांवें म्हज्या देवा कडल्यान हांवें अपेक्षिल्लें, हांवें आशा केल्या. आनी एकच संगत म्हूण तो सांगता आसतना थंयसर ताच्या जिवितांत ताका कळीत आसलें ही आशा देवान ताच्या थंय घाली जाय म्हणून. नंतर मोगाच्यानो आमी जी आशा म्हणून आमी म्हणटा त्यो सगळ्यो आशा आमच्यो संवसारीक, त्यो सगळ्यो आशा आमच्यो सैमीक, त्यो सगळ्यो आशा आमच्यो रक्तामासाच्यो. तशें जाल्ल्यान देवा लागीं आमी आशा दवरता जाल्यार ह्यो आमच्यो आशा देवा मुखार वसनांत म्हणल्यार आमी जाणां आनी त्यो वचच्यो सगळ्यो न्हय. कित्याक त्या आशेक आनी देवाक संबंद आसा. पूण जे आशा देवान तुज्या म्हज्या काळजांत घाल्या ती आशा जर तर आमी देवा मुखार दवरता, येस म्हजी आशा, येस म्हजी आशा म्हणून देवा मुखार आमी दवरता आसतना ते दळा आमी करची एक करणी आसा. जी आशा म्हणजे थंय आसा तेंच हांव अत्रेगून आसा. आमी कित्याक तो अत्रेगून आसा शिकया आमी ताचें. आपुरबायाचें एक वचन आमकां संतोश हाडटा. इतली दादोसकाय आपुरबाय जाता की दावीदराय ते म्हणटा आसतना कितलो तो संतोषलो म्हणलें आमकां कळटा आसतना आमकां त्याच प्रमाणे देव संतोशाक काडटा म्हणलें आमी समजाचे. आनी ह्या रितीन तेंच हांव अत्रेगता म्हणटा आसतना तो म्हणटा म्हज्या जिविताच्या हर एका दिसा जिणेभर हांव ताच्या मंदिरांत आसून ताची सोबाय पळोवच्या रितीन, ताची सोबाय पळोवच्या. आनी हो अत्रेग देवा मुखार दवरता. आनी असलो अत्रेग देव ताका फोव करनासतना रावती. तर आनी एक विशय दावीदराय ह्या विशीं आपलें मागणें देवा मुखार दवरता आसतना ताची काळजाची आतुराय अत्रेग देवा मुखार दवरता आसतना दावीदराय मोइजेच्या सोल्ल्या आसून आनी मोइजेच्या सोल्ल्या लोक कशे देवाक भेट जाताले, कशे देवा मुखार ते वेताले आमी जाणा. आनी तशें जाल्ल्यान जितलें दावीदरायाक त्या वखदा ताणें म्हणलें ताच्या अत्रेगाक तें अनुभवाक आयलें की ताचे वरवीं चड तुका म्हाका हो अनुभव लाभासो. तुजो म्हजो देव मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो. आनी मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो देव तुका म्हाका भेटता आसतना आमी कितें पळयता ताच्या पांया तळा आमी बसून आमी ताचे कडेन सांगता सोम्या म्हाका एकच आशा आसा. आनी ही आशा सर्गीत जावन आयली. ही आशा पवित्र आत्म्यान म्हाका घाली. आनी ही आशा म्हणजे हांव पवित्र आत्मो तुका यश करता. आनी तशें जाल्ल्यान म्हजें तें आसा तूं अत्रेग हांव तुजे मुखार दवरता की तुज्या पांया तळा म्हाका कळनासतना आसूंक जाय. आनी त्या वरवीं म्हाका तुजी सोबाय पळोवंक जाय. तर मोगाच्यानो आमी जेजू क्रिस्ताची मुखामळाची सोबाय पळोवंक कित्या फाटीं सरचें. इतलें सर जेजून देवान आमकां केलां आसता आमी ताच्या मुखामळाची सोबाय कित्याक पळोवंक नजो. आनी ताच्या मुखामळाची सोबाय पळयत आसतना जे आमचे थंय भोंवतणी आसात, जे शेळेल्यात, जे खंयच्याय की सांगात मेळनात, जे खंयच्याय की तांकां येवंक जायना, ते नवान जल्मल्यात, तांचे थंय एक तराची कात्री आसा. भुजपातकां बसयल्यान कळीत आसा. पूण तांचे थंय एक उर्बा ना. आनी हो काळ ही पिडा म्हणटा आमी हो काळ हे लॉकडावन ह्या वेळार तसल्यां कडेन देव उलोवन दी आनी तांकां कळोवन दी की एक परिवर्तन आमचें थंय जायचें. हांव बाचाव जाला म्हणलें म्हाका पावना. सुमी येता आसतना हांव वयर येतलो म्हणल्यार संवसार हांव जियेना. मगर म्हाका सुम्याच्या पांयां तळा हेरां खातीर मागणें करूं देवा मुखार वचूं म्हाका तसली एक आतुराय, तसली एक उर्बा, तसलो एक अत्रग म्हजें थंय जायचें म्हणलें आमी तसल्यां खातीर मागोवंक जाता. आनी हो वेळ असलो वेळ आयिल्लो आमचे खातीर आनी आमच्या हेर भाव भयणी खातीर आमी मागयता. तशें जाल्यार मुटल्या दिसांनी सगळ्यांनी कितें देव अत्रेग
सगळींनी कितें तें आराधना सगळींनी कितें तें देवाचें उतार वाडचें आनी सगळे लोक ह्या एका रितीच्या उत्सवना मुखांत कितें सर जावन आसा म्हणलें आमकां आतां सांगूंक जावचें ना कित्याक आमी तें देवाक सोडटा सुम्या आमी जर तर तुज्या पांया मळांत आसूं आमचे अत्रे काळजाचे तुजे मुखार दवरता जाल्यार तूं आमचें मागणें आयकात वय पूण आनी एक सांगत आसा मोगाचें आमी जर तर ह्या स्थितीक पावो जाय जाल्यार ह्या स्थितींत आमी मुखार वचा जाय जाल्यार आमी भावार्थी जावं विश्वासी जावं हेरांक आमची देख हेरांक आमची देख म्हणटा आसतना संवसाराच्या लोकांक हांव मुखार हाडिना तांकां आमी खंयच्या रितीन दिसता म्हणलें न्हय तें गरजेचें खंडीत पूण आमकां आमच्या हेरांक आमची देख आमी कसली दिता हेरांक म्हाका पळयतना कितें भोगता हेरांक हांव पळयतना म्हाका कितें भोगता खंयच्या रितीन हो एक पवित्रत्म्यान भरलो मनीस हो एक देवाची बिरांत आसलो मनीस हो एक देवाक अत्रेकसो मनीस म्हणून म्हाका दिसता तर जाल्यार म्हजें तें तसलीशी कुर्बा आसा जाता देखून तुजी म्हजी जबाबदारी की कोण शेळयल्यात कोण ते उण्यार म्हणच्या रितीन आसात कोणाक कितें जाल्ल्यार जाता जाल्यार जालें म्हणल्यार त्या रितीर आसात तांकां आमी आमचें थांव देख मेळासी आनी तशें जाल्ले वरवीं तांचे थांवची देख हेरांक मेळासी आनी ही देख जेन्ना तुलो मनीस जर तर भावार्थी म्हणून आसा तर जाल्यार ताची बिरमत आनी तसल्या मनशाक आमी बिरमत पावोवंक फावो कित्याक ताचें थांव जें कितें देव आशेता तांचें थांव कितें देवाक जाय आसलें घरा खातीर सभे खातीर हें सर लाभानांतल्या वरवीं ह्या रितीन आमकां एक देवान अवकाश दिला म्हणून हांव फाटीं येता खंयचो अवकाश त्या लॉकडावना वेळार आमी भितर आसून आमी देवाक बोब मारचें आनी देख विशांत सांपावल सांगता तिमोथीक पत्र बरोवन दुसरें पत्र तिमोथीक बरयलें तिसरो अवस्वर आनी 10वी ओळ तो म्हणटा म्हजी शिकवण तुवें आयकलें म्हजें जिवीत तुवें पळयलां आनी म्हजो शेवट कितें म्हणलो तूं जाणा जालें तशें जाल्ल्या वरवीं म्हजें तें आसची ती सोंसणीकाय म्हजो तो भावार्थ म्हज्या त्या काळजांत आसचें आदारपण आनी तिरासान ही सर तूं जाणा जालें तर ह्या पळोवन आमी कितें म्हणटा एका भक्तान आनी एका भक्ताक दिवची देख ही जावन आसा तर हांव भक्त आनी एका भक्ताक म्हज्या थांव असली देख मेळटा आसतना आनी त्या भक्ताक आनी एका भक्ताक असली देख मेळटा आसतना हो देवाची एक सभा क्रिस्ताची ती कितली फुलां बरीत जावं परमळीत जावं एक थंयसर पवित्रत्व वाळून वचूंक खरे कडेन आमच्या गांवांत हें सर कारण जातलें म्हणलें हांव फाती येता आनी अशें फाती येवन आमी रावचें न्हय बगार कितें आमी फाती येता तें कार्यगत येवंक आमी देवाला कडेन देवा लागीं मागचें वेळ ना त्या विशयांत आमी आयकलें तो वेळ देवान आमकां दिवचो म्हणून आमकां कळीत जालें सांजवांव बरो सांपावलो एपेस घरान बरयता 5व्या अवस्वरान 16वें गोळ तो कितें म्हणटा वेळ म्हणलो तो आसा तो तुमी बऱ्या तरेन कशी आहा कित्याक हे कोटे दीस redeeming the time because the time is evil the days are evil redeeming the time because the days are evil मोगाच्या एक कोटे दीस म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता आसतना आमकां दिल्लो तो वेळ प्रेशियस मोलादीक वेळ जर तर आमी आळसायान तर चिंताव जाल्यार ओ आमी खंय आसा देखून अशें जायनाशें देवाची काकुलत आसा कृपा आसा आनी दया घेवन आमी मुखार वचून आसा ते दळा आमकां दिसून येता की हें मागणें म्हणलें तें संपर्क म्हूण सांगलें हांवें सहवास म्हूण सांगलें संभाशण म्हूण सांगलें देखून देवा लागीं उलोवंक बसूंक देवान आमकां हो बूक दिला तो कितें उलयला ह्या बुकांत आसा आनी हें बूक आमकां ध्यान करता आसतना पवित्रत्व आमच्या मुखांत देवाक आमची महिमा फाटयता क्रिस्ता मार्फत आनी तें तशें जाता आसतना पवित्रत्म्याक संतोश दिवचें आमचें एक काम जायचें पवित्रत्म्याक कसो संतोश मेळटा मागणें म्हणून आमी म्हणटा आसतना आमी थोडे फावटी अशें जिंचें आसा रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज सदांच समया थंय संतोश पाव हें कितें म्हणून आमकां समजना पूण जर तर आमी ह्या एका स्थितीक येता पवित्रत्म्या मार्फत सदांच संतोश पावया म्हणलें कितें म्हणून आमकां कळटा
कळनासतना मागच्या म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां कळटा. आनी त्या वरवीं आमचे थंय एक वाड आवड जाता. वाड आवड ना तरी खंयची एक संगत ती उपकारा पडची न्हय. खंयच्याच भुरग्यांक थंय जावं, वस्तू थंय जावं, या झाडां थंय जावं, रुखां थंय जावं, वाड आवड ना तर जाल्यार त्या वस्तूंक एक गमन वचना आमचें. आनी त्या वरवीं देवाक आमचें गमन पवित्र आत्म्या मार्फत देव अपेक्षिता जाल्यार पवित्र आत्म्याक संतोश जावचें म्हळ्यार कितें. जेन्ना आमी दिव्यांनी वता त्या दाळा पवित्र आत्म्याक संतोश जाता. कित्याक म्हळ्यार हो भुरगो म्हजी सेवा अपेक्षिता आनी पवित्र आत्मो सेवा दिवंक आयतो जाता. आनी पवित्र आत्म्याची सेवा इतलीच हांवें कितें मागा जाय म्हणलें तो म्हाका सांगून दिता. आनी हांव कितें मागा जाय म्हाका कळना तो जाणा, देखून तें म्हाका सांगून दिता. म्हाका तो आलोचनूय दिता. आनी त्या आलोचने प्रमाणे हांव देवा लागीं मागता आसतना पवित्र आत्म्याक संतोश जाता. तितले मात्र देवाचें उतार ते म्हाका पवित्र आत्म्यानूच अर्थ करप जाय म्हणलें हांव जाणा, आमी जाणा. आनी तशें जाल्ल्यान जे उतार घेवन आमी ध्यान करूंक बसता आसतना देवाचो संतोष पावता. आपले हो भुरगो देवाचो म्हाका सेवा एक हांवें आपणायशी ती सेवा मुखार व्हरूंक म्हाका तो एक अवकाश दिता म्हणली पवित्र आत्म्याक संतोश जाता. देखून पवित्र आत्म्याक संतोश तुमच्या विशांती आमी चिंतया. अशें हांवें म्हळें की वाडावळ ह्या रितीन आमची वाडावळ जावन येता आसतना आमकां कळीत जाता की देवान सवा रितींनी आमची मांडावळ ताचे मुखार दवरली. देवाची दिश्ट नितीवंतांचेर म्हणलें आमी जाणा. तर तुका म्हाका हांव आळशी जाल्यारय हांव फाटीं पडलां जाल्यारय ताची दिश्ट म्हणजे हांव आसा. कित्याक क्रिस्ता थंय ताणें म्हाका नितीवंत केलें. आनी तो म्हजेर दिश्ट घाल नासता आसतना हांव ताका रितो दिसा जाय. आनी तो म्हजेर दिश्ट घाल नासता आसतना जर तर हांव बरें सांगत आसा, हांव जर तर देवाच्या त्या कम्युनियनांत आसा, देवाच्या सांगाताक हांव आश येता, लाल येता, तर देव म्हजेर दिश्ट घालता आसतना देवाक तितलो संतोश जायना. देखून हांव आज आमकां सर्वांक हे उतार आयकतल्यांक उलो दिता की देवाचे उतार सांगता ह्यो पुरो सक्ती पळयत आसतना, कुणा पळयत आसतना जेजू येवचो वेळ जालो. जेजू येवचो वेळ जालो म्हणून आमी म्हणूच आसा. त्या दाळ्या कितें घडल्या वेळार कुणा जेजू येवचो वेळ पूण तशें म्हणून रावल्ल्यांत कांय सूख जाता म्हणलो अर्थ न्हय. पूण आतां आमकां पळयत आसतना खंयच्याच रितीन सगळो संवसार एकच कुटी फटक जालो. सगळो संवसारांत एक कार्य जायनातल्या बरी जालो. संवसारा कडेन मिलिटरी आसा, संवसारा कडेन विज्ञान आसा, संवसारा कडेन सवा रितीची विचमितां करची तसली सायत आसा. आनी आज जर तर हांव तुमच्या लागीं हांगासर उतार वाणता जाल्यार तसली एक विज्ञाना मुखार जाल्ली एक गॅजेट काणयो हांव तुमच्या लागीं उलयतां. आनी हे सर्व आज ही एक मरेकार पिडा आयल्या वेळार देवान ही पिडा येवंक सोडल्या म्हणलें आमी आलोचन करता आसतना हे सर्व आज तटस्थ जालो. खंयचेच मुनाक वचना, खंयचेच काम करिना. तर हाचो अर्थ कितें? सोमी येवचो वेळ जालो. आनी सोमी येवचो वेळ जाता आसतना असल्यो संगती आमी पळयत आसतना आमी बागी आमकां सोमयांनी हें कळा आशिल्लें. देखून आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या सभेंत आशिल्ल्यांक म्हणजे आमची खासगी सभा न्हय, क्रिस्ताची कूड, क्रिस्ताच्या कुडींत आशिल्ल्या सर्वांक हांव सभा म्हणटा आसतना क्रिस्ताच्या कुडी विशयांत उलोवन आसा. आनी अशें ह्या सभेंत, क्रिस्ताच्या सभेंत, पवित्र सभेंत आमी कितें आमी जाणा जाता की देवाचे उतार सांगता हेब्रेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 10 वचवर 25वें वचन वळू कितें म्हणटा की म्हळ्यार सोमी येवचो वेळ जालो. देखून तूं आयतो जा. सोमी येवचो वेळ जालो. आनी तशेंच 7:37 त्याच अवस्वरांत 10:37 सांगता कितें म्हळ्यार सोमी येता म्हणटलो तो खंडीत येतलो. येता म्हणटलो सोमी तो आयतो जाला. आनी तो गळायक करिसून म्हाका नांव आमचो सोमी गळायक करिसून तें आमकां कळीत आसा. आनी हो वेळ तसलो जालो. आनी त्या वेळांत आमी आसा. लॉकडावन जावन भितर वचूंक करूं पूण आमचें काळीज सरकार कम्युनिकेट करनासता.
आणि त्या वेळार ह्या संदर्भात हांवें तुमच्या लागीं मागचें या तुमी आमी सगळ्यांनी सांगात मेळून अपेक्षुंचें कितें म्हणत ज्या उद्देशान देवान तुका म्हाका बचाव केलो तो उद्देश फळां भरती जाय जाय आनी आमच्या थंय आयिल्ली उर्बा आमच्या थंय देवान आसा केल्ले तर अत्रे आमकां थंय ताणें दिली ती आशा ती फळादीक जावन देवाच्या सर्व कामां खातीर आमी सगळो लोक एक जावन आयतो जावचे खातीर परिपूर्ण तरान आमी एक म्हणून देवान आमकां देवा थंय दिसून येवचे खातीर आमी हो वेळ देवाक समर्पीत करया हो वेळ तुमचे लागीं देवाचे उतार वांटूंक देवान म्हाका वेळ दिल्ल्या खातीर फोव केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां मागणें करया सर्गीचो बाप तूं देव दयाळ तुजी काकूट आमकां लाभल्या तुज्या कृपेन आमी नव्यान जल्मले आमच्या पातकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मार्फत दिलें आनी आमकां एक तुजो उजवाडाचो लोक जावन तुवें नमे हाडलो तर समय एक कश्ट प्राप्त जाल्या वेळार कित्याक एक कश्ट अशें प्राप्त जाल्यात म्हणलें आमकां तुवें दाखोवन दिलें सांगून दिलें तर एक कश्ट प्राप्त जाल्ले ह्या वेळार आमी हो वेळ तो फळां भरीत जावचे खातीर ह्या वेळाचो परिणाम देवाक महिमा जावचे खातीर ह्या वेळाच्या परिणामा निमती सबार जण देवाक ओळखुचे खातीर आमकां तूं उपेग कर सगळी क्रिस्ताची कुर्ती उज्वण जावन तुजे खातीर सोम्या पळय देवा खातीर तांणी मॅट काडचे खातीर हें आमच्या थंय दिसून येवन दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.